आजची टॉपिक जावन आसा काळजीदारान यो, कम बोल्डली. कित मिलाग्रे जाय ते तुका व्हरोंक धैर्यान यो देवा मुखार. पोरण्या कोरा आमकां दिसची पडटा आदांव आनी येव देवा बारबर बोरी जियेतात. आमचाच एकदम कडक आहा. देव एकदम हॅप्पी. तेणें आपल्यागेलें व्हडल्यांतुलें व्हडलें रचना जी जावन आसा मनशा कूड केल्या आपल्यागे इमेजीन. आनी मनीसूय एकदम उपकारी. देवान ताका रोचिला आनी सगल्यो वस्तू तेज्या हाती खाला घातल्यात. जायते पाटी सैतान तांकां नाडूंक वता, देवागे आयक नाका, आपल्यागे आयक. म्हळ्यार ते देंवचरागे आयक नाय. जायतीं वर्सां जालीं. एक दीस मनशान बदमासपण केलें हे मोगाच्या देवाचेर आनी देवा सोडलो आनी देंवचरा हाडल्या गेलो. तुज्यान चिंतू जाता हे सोर पोजेदार देवा कितू काळजात धक्को लागलो तो आनी कितली दूख हे देवा जाल ती. जेनसीस 6:6 सांगता, and God repented he created man. देवा एकदम चड दूख जाली. वो मनीस त्यान रोचलो तो बदमास जालो म्हूण. सगल्यो वस्तू त्यान केलो मनशां पासत. आख्खी प्रितम त्यान केल्या तेच पासत न्हू, मनशां पासत. आनी हो मनीस बदमास जालो. तेज्या काळजाक धक्को जालो. He was grieved in his heart. एकदम चड व्हडलो धक्को जालो. तेदोनसून देवा मनशाचे जोडटी घालूंक पडटा. हे देवान हे मनशा मोगान रोसलो तो आपल्या बारबर कुशाल आसोंक सदां काल. आतां देवाक तेजी जोडटी घालूंक पडटा. तितलें न्हू, तो मनीस तेजे पयलीं गेल्या मनीस भियोन लिपोता, ताका लॉस जाली. जेनसीस 3:8. आनी देव म्हणटा, आदांव आदांव तूं हुंय आहा? तो म्हणटा, हांवें आयकिलें तूं येयल म्हूण, तेका लागून हांव भिलो आनी हांव लिपलो. तें कळ्ळें तो विंगडो आहा म्हूण तेका लॉस जाली. हे देवाचे हांव बदमास जालो. तेदोणसो मनीस देवा बगले येयना की देव तेजे जोडटी घाता. सो मनीस भियोन लॉजेन आपूण बदमास जालो म्हूण देवा बगलेसो पळोन वयता. जेनसीस 3:14-19 आमकां दिसती पडटा देवागे जोडटी. देव शिराप घाता मनशाचेर. हे जमणींतल्यान आतां झाडां आनी फळां येवपाक कांटे आनी कुसां येतलीं. मनशान जोडटें तें देखून ताका हावपा सुसेग ना, कित्याक सगळे आडी प्रॉब्लम्स तेगेले लायफान जाल्यात. देव हे आपल्या मोगा मनशाचेर आपूण जोडटी घाता आनी मनशां साल्वार करून गेल्या मनीस पळोवन भोंवता. आमचो इल्या जोडटी इस्रायल पोरजा बणकोणी आसलोली 430 वर्सां इजिप्त गांवांत. सोडम आनी गोमराचे उज्याचो पास घायलो आनी तेंचें निसंटन केलें. नोवा वेळार तें बुट्टी जालें, सगल्या लोकांक बुडोवन उडयलें. नोवा आनी तेगे फामिली साल्वार जाली. परतून परतून आमकां दिसता पडटा देवागे विचून काडलो इस्रायल पोरजा कोणाच्या ना कोणाच्या शास्त्राचे बोणकोणी कैदी आसता. आर्गां जेजूक एक्सोडस 12:5 चोय. तेका लागून मनशा तो आतां देवा कडच्यान कितें जाय तें तुका फुकट मेळना. तें तूं कांटे आनी कुसां तूं न्हिवतलो कश्ट कोन. तितलें न्हू, केसली तूं मिलाग्री सोदिता, पेकोणी सोदिता देवा कडेन, तुवें तुगेले पयशे म्हूण एक मेंढरो हाडपा जाय खोत नासलेलो. येस मतलब बेस्ट मेंढरो, येस मतलब चड मार्गेलोलो मेंढरो. तूं तो पीठ घेवन येता, फायन फ्लावर तुवें हाडपा जाय, एक्सपेन्सीव फ्लावर. कितें जाय तुका देवा कडच्यान तें तुवें कश्टान घेवपा पडटा. आर्गां जेजूक एक्सोडस 12:5 चोय तुका दिसती पडटा ते बलिदान घेवन येतात. लेविटिकस 14 चोय, उमक्या फेस्ता दिसाक तुगे पातकां लागून एक एक मनशा हाडल्यान 2 मेंढरे आनी 2 दोणां पिठाचीं आनी 1 दोण तेलाचें. एक मनशाक तुगे 5 मेंबरां जाल्यार तूं कोणें तूं कितू देश पे जातो तुगे पातकां काडूं ना देवागे झोडटी तुजेर येता. आनी देवान कायदे वाडयले. येस मतलब तुगे पातकां वाडोवली, येस मतलब तुगे बलिदान दिवपाचें वाडोवलें एक्सपेन्स. कितें जाय तुका देवागे सिंहासन जावन आसा जोडट्यांचें सिंहासन. हिब्रू 4:16 तुका सांगता, जेन्ना देवान आपल्यागे पुताक धाडलो संवसारांत आनी जेजून ही रोगटाची साक्रिफीस केली आमच्या पातकांच्या बोगसण्याची, तेन्ना आमकां दिसती पडटा हें सिंहासन देवा गेलें जोडटेचें सिंहासन न्हू, म्हळ्यार बोगसण्याचें सिंहासन आनी कुर्बेचें सिंहासन. आर्गां जेजूक. तेका लागून हिब्रू 4:16 सांगता, काळजी दारान यो हे कुर्बेचे सिंहासना मुखार, धैर्यान यो, बोल्ड यो, भिनाका, पळोवन लिपनाका, हांव तुजे जोडटी गायना, हांव तूं बेसावान बरो आशेता. आर्गां जेजूक. कोण पळय thank you Jesus म्हूण बोबाट मारत. हिब्रू 14:6 पोरणे कोरांत कितू कायदे ते पाडटाले कितें देवा कळपाक. नव्या कोरांत केसो कायदो आमी पाळपा जाय हे कुर्बेचे सिंहासना मुखार येवपाक. कुर्बा चलता भावार्थाच्या कायद्यांचेर. सो केसली कुर्बा आमकां जाय, कायदे पाळोंक जाय. सो केसो कायदे पाळोंक जाय. एफिशियन्स 2:8 सांगता, तूं कुर्बेन साल्वार जाला, तूं भारतान साल्वार जाला ना. तुवें तो भावार्था अमके कायदे पाळ्ळे ते कायदे तुका साल्वार कोणाय. कित्याक कुर्बा तूं ना जाल्यार ते कायदे पाण कित्याक शिर पडटा. तूं सदां संडे फेलोशिपा येता, तो एक भावार्था कायदो. म्हळ्यार जेजून तें रोगत वारयलें ना तुगे पातकां बगसून, तो भावार्था कायदो कित्याक शिरपणा, कित्याक कुर्बा ना. सो हेच मतलब तुगे भावार्थ कुर्बेचेर, कुर्बा साल्वार कोता. कुर्बा आहा म्हूण तूं भावार्था कायदे पाडटा, पत्ती न्हू. तूं भावार्था कायदे पाट म्हूण कुर्बा देवना, कुर्बा आहा म्हूण आनी ती देंवता म्हूण तूं भावार्थाचे कायदे पाडटा. म्हळ्यार तुका साल्वार कोता जेजू क्रिस्तागेली पातकांचे बोगसण्याची साक्रिफीस ती जावन आसा कुर्बा. जॉन 1:17 सांगता, कायदे येयले मोजेसा उदेशी, म्हळ्यार कुर्बा येयली जेजू क्रिस्ता सोवें. पोरण्या कोरां आमकां दिसती पडटा जोडट्याचें सिंहासन, नव्या कोरां आमकां दिसती पडटा कुर्बेचें सिंहासन. आतां पवित्र पुस्तकांचो एग्जाम्पल गेल्या, जेजू फकत दोग जाणां तुमकां चड व्हरतो भावार्थ आहा, तो जावन आसा एक सोटपोटी सेंचुरियन आनी एक काना गांवाची बायल, तेगे धूव मेंटली ऑफ आसलोली. आनी हे सोटपोटी तो म्हणटा व्हरतो तुगे भावार्थ. सो हे सोटपोटीन केसो भावार्थाचो कायदो पाडलो, ही कुर्बा देंवोंक. तेणें सांगलें, जेजू मुगे घरां येवपाक तुका फावो न्हू, एक उतर उलय आनी मुगे तो चाकर मेल तो जीत जातलो. आनी पवित्र पुस्तक सांगता जेजून तेका कुर्बा दिली, हेच मतलब मिलाग्री दिली आनी तेगेलो तो चाकर जीत जालो. केसलो भावार्थाचो कायदो तेणें पाडलो, ही एक जोडी कुर्बा ओ मिलाग्री दिवपाक. काना गांवाची बायल, जेजू सांगला, जेजू म्हाका मिलाग्री जाय. जेजू सांगला, हांव तुका मिलाग्री दिवपा येयला ना, हांव मिलाग्री दिवपा येयला आमगे जुदेव लोकांत, तूं सुणें, हेच मतलब तूं कोराना भायर आहा. म्हळ्यार बायबल सांगता जेजून ती मिलाग्री जाली आनी तेगे चेडूं मेंटली ऑफ आहलो, तें बरें जालें. केसो कायदे तें पाळ ही कुर्बा दिवपाक. आतां तुवें जाण जावपा जाय, दोगांय तो रोमकार आनी काना गांवां बायल आहा ती दोगांय जेंटायल्स ऑन भावार्थी. येस मतलब तांकां केसली खबर ना धा मांदाम्यांताची आनी देवागे कायद्यांची. कित्याक ते जुदेव न्हू, ते ऑन भावार्थी. ती केन्ना जेजूगे मिटींग येयली न्हय, केन्ना देवागे राजोडी तेमी पयशे घाले न्हय. सो केसलो भावार्थ कायदो तेमी पाडलो, हे जोड मिलाग्री ओ बेसांव ओ कुर्बा घेवंक जेजू कडेन तेमी फकत एक कायदो पाडलो. म्हळ्यार एक वस्तू शुअर जाणाय, जेजू जावन आसा जीव देवा गेलो पूत आनी तो मोगान आनी काकलुटीन भरलेलो देव, ताका लागून तो तांकां मिलाग्री दितलोच. आर्गां जेजूक, आर्गां जेजूक. केसले कायदे तेमी पाळूंक ना, एक वस्त शुअर जाण आसलो, जेजू जाण आसा मोगान आनी काकलुटीन भरलेलो देव, तेका लागून तो तेका मिलाग्री दिलो सगले पावट. तुज्यान ती देवागे कुरपा जोडूं जायना. तेका लागून तेका नांव घायलां कुरपा. देव तुका मिलाग्री आनी अजापान दितलो, कित्याक तो मोगान आनी काकलुटीन बोल्लोलो देव. तुवें कितें केलां? फकत तूं त्या जेजू बोले येयला. आर्गां जेजू कोण पूण thank you Jesus म्हळें. केन्ना कुरपा सोदूं भोंवनाकाय, जेजूक सोद. कुरपा जावन आसा एक जोण, तेजें नांव जेजू. आतां आमकां जायत पाटी दिसता देवागेली कुरपा आमगे जिवितां येयना, कित्याक आम पातकी ना. ही फोट. कुरपा देंवता जे जाग्यार पातोक आहा. पातोक ना जाल्यार कुरपाची गरज ना. सो तुका तो दिसता तूं पातकी, 100% तूं क्वॉलिफायड देवागेली कुरपा देंवोवपाक. रोमन्स 4:14 आतां because of the law the grace is void. तूं तो कित कांय ती पाणूंक वता देवागे मोग तयार करपाक, देवागे कुरपा तयार करपाक, तुगे मिलाग्री तयार करपाक, तूं कांयच मेळना. आर्गां जेजूक देवान मोग आनी कुरपान तूं कित जाय तें जयती हो जिवीत चलोवपाक तयार केलें 2000 वर्सां फाटीं. तूं जल्मसली फुडें देवा चान्स देखून मेळना तुगे पातकां जोटी घेवपाक, कित्याक तूं जल्मकू ना. तेज्या पयलें तुगेलें मिलाग्री तयार आहा. मतलब देव तुगे पातकां जोटी घेवपा ना. पातक देवागे कुरपा बंद करना. जे जाग्यार पातक आहा सांपाव थिंग चड कुरपा. तेका लागून ते सांपावलाचे बेजार जाले. ओ आनी कितें सगळी कुरपा शिकयता आं, थोडे कायदी पाळूं नाका आमी कुरपा देंवपाक. आनी जाय तेन्ना तेका सोडून गेले. Romans 5:20 Where there is more sin, grace abounds. So तुगेलीं पातकां कुरपा ब्लॉक करना. कितें ब्लॉक करता तें तूं कायदे पाळून तूं तुगे मिलाग्री जोडूंक कोत्ता. रोमन्स 5:17 चोय कितू कुरपा आमकां जाय, कितू कुरपा परगट करपा जाय. Abundance of grace. हांवें तूं कितें शिकोवपा जाय? देवागे कुरपा. हांवें तुका शिकोवपा नाका देवागे जोटी. जेन्ना देवागे जोटी देवागे काय तें शिकयता देवागे कुरपा बंद जाता. आतां हें सारकें एक्सप्लेन करूं एक एग्जाम्पल दिता. हांव त्रासां पडटा जाणा, हांवें तो मार्टिना कडेन 10,000 घेयले आनी हांव जाय त्रासां ते म्हाका हेल्प केलो. म्हळ्यार म्हाका ते फारीक करूंक जावं जाय ट्राय केलें फारीक करूंक, म्हळ्यार म्हाका ते फारीक करूंक जावं. सो हांव म्हगे फ्रेंडा सांगता, चोय मार्टिनान म्हाका जायत हेल्प केला, म्हळ्यार हांव मरे मातशें बदमास जाला, म्हाका जायना ते पयशे दिवपाक. तेका हांव कितें करता, तो ह्या हाटी येयला म्हणटा हांव त्या हाटी वयता, तो रुमा हिंगा आहा म्हणटा हांव दुसऱ्या रुमा वयता, हांव तेका एवॉयड करता. तेजे बोले वचना कित्याक म्हाका लॉस जाता आनी तो येयल्लो पाटी म्हाका थापयतलो आनी कितें कितें म्हणीत लोकां वयचेर, तेका लागून हांव तेका एवॉयड करता. मुगे फ्रेंड विन्सी मग चड मोग करता, तो सांगता वय तशें जाल्यार तुगे पयशे हांव फारीक करता. सो विन्सी कितें करता, तेका वचोन 10,000 दिवपा 10 लाख दिता, सुबेज फारीक करता. आर्गां जेजूक. आनी तेगे फ्रेंड म्हाका फोन मारून सांगता, आरे विन्सीन तुगेले पयशे दिले हांव आनी म्हाका दिसता चड दिले, 10,000 रीण आसलो मरे, तेणें 10 लाख दिले मरे. वय 10 लाख दिले. दुसरे दीस मॉर्निंग हांव मार्टिनागे घराक उबो, हेय हांव तुका 10,000 दी जालो मरे, आतां म्हाका लागून तुवें आतां प्रॉफीट केलो, तुका 10 लाख मेळ्ळे, तेका लागून म्हाका आतां पयलीं हे ते बेस्ट हॉटेल वचोन बिरयानी दी. हांव धैर्यान येता आतां, हांव भियोन येयना कित्याक ते चड फारीक केला तो म्हाका दी आतां. आर्गां जेजू. आनी म्हाका मोटर घे आनी बरोबर रोप बोप घे, म्हाका बंगलो बी घे. आनी तो म्हणटालो म्हाका कांय प्रॉब्लम ना, कित्याक तेणें म्हाका सांगिलां आनी कितें तुका दी जाल्यार तो आनी 10 लाख दितो म्हणून. तेका लागून हांव धैर्यान येता तेजे मुखार, कित्याक हांव तेका दिना आतां, आतां तो म्हाका दीत. तेच भाशेन जेन्ना आदावान येवान पातो केलें, देवा चड लॉस जालें आनी मनीस देवा पळोवन भोंवता आनी देव तेजी जोडटी घालून भोंवता. म्हळ्यार मुगे बेस्ट फ्रेंडा जेजू क्रिस्तान बापाक आपल्याक मोलादीक साक्रिफिसा उद्देशी चड वर्तें फारीक केलें. आर्गां जेजूक कितले अदीक मापान, तेका लागून तुका बायबलां कंटिन्युअस मेळटा, much more, much more, much more. You can take the quotation 2 Corinthians 3:9 display कर. Much more. तूं की देईत आसलेलो तेजे की चड व्हडल्या मापान ओ कितले अदीक मापान जेजून देवा फारीक केलो. येस मतलब देवान प्रॉफीट केलो आमगे सोडवणी उदेशी. आर्गां जेजूक. God made a profit on our salvation. तेक लागून देव म्हणटा आतां तूं काळजीदारान म्हजे सिंहासना मुखार यो. आर्गां जेजू केसो करपा जाय ती घेन वच. कित्याक तुगेले फ्रेंडान जेजू क्रिस्तान चड वर्त्या मापान फारीक केला. आर्गां जेजूक. 2 Corinthians 3:9 चोय, रोमन्स 5:9 काळ कोणच, हिब्रू 9:14. तूं की देईत आसलो देवाक, तेका लागून तूं पळोवन भोंवतालो. अदीक मापान जेजू क्रिस्तान देवाक फारीक केला. येस मतलब देव तुका देईत आहा. तेका लागून तो म्हणटा यो काळजीदारान यो म्हजे सिंहासना मुखार. हें सिंहासन कुरपेचें आनी काळजीदारान यो. भिये नाका, धांव नाका, पळोवन वचनाका, रिते रिवाजी करूं नाका, यो आनी व्हर. कोण पळय thank you Jesus म्हळ्यार. आर्गां जेजूक. आतां आनी एक एकदम इम्पॉर्टंट पॉयंट तुवें जाणा जावपाक. जायते लोकांक जेजूची आपुरबाय ना. कित्याक आतां विन्सीन तो मार्टिना 10 लाख दिले, तेगे फ्रेंडान म्हाका फोन करून सांगिलां, म्हळ्यार सांगता आसतना रोंग सांगिलां. तेणें म्हाका फोन मारून सांगला, सिरील विन्सीन मरे मार्टिना तुगे रिणांत पयशे दिले, कितू ते हांव सारकें नेणा, 10,000 रीण काडो म्हळ्यार म्हाका दिसत तेणें 5,000 दिले आनी हेर तुवें गोडे दिवपा पडत. तेणें सांगता आसतना म्हाका रोंग सांगिलां. तेका लागून म्हाका विन्सीची आपुरबाय येयना. कित्याक तेणें व्हड रीण काडलां आनी तेले पासून हांवें ते 5,000 दिवपा एगेन हांव पळोवन म्हाका केसर ते फ्रेंड आख्खें दिलां जाल्यार बरें जावपाचें. सो तुका गॉस्पल दिता आसतना रोंग गॉस्पल दिला. जेजू कुरपा दिता म्हळ्यार थोडे कायदे तुवें पाळपा जाय. ओत कुरपा ओत कायदे. तेका लागून लोकांक कांयच मेळना देवा कडच्यान. जेजू मोग करून ताका जायना. जेजू सायमना सांगता, सायमन सरकार आसलेलो आनी तेका दोग जाण रीण कार्ड आसलेले. एक रीण कार्ड 50 रुपयांचो आनी एक रीण कार्ड 500 रुपयांचो. आनी तांकां दोगांयक दिवपा जायना म्हूण ते सरकारान हेंकां दोगांयक बक्षिले. लूक 7:4 चोय. कोण हे सरकाराचो चड मोग करतलो? 50 रुपया बक्षील तो ओ 500 रुपया बक्षील तो? सायमन म्हणटा 500 रुपया बक्षील तो चड मोग करतलो, कित्याक तेका चड बक्षण मेळा. तेच भाशेन तुवें जाण जावपा जाय, तुका फूल बक्षणें मेळा पातकाचें. तुवें पातकां केल्याय, कोता कोरपा हाय, माय पाय गे पिळगे पातकां सगळीं पातकां बक्षून कितले ओदीक फारीक केला. तुगे थोडीं पातकां बक्षिलें, तूं करपा आहाय ती तेका बक्षिलें. तेका लागून तुका गूड न्यूज मेळना. तेका लागून जायत जाणां जेजू आपुरबाय येना. आनी जेजू सायमना सांगता, हे अस्तोरे चोयल न्हू, तें म्हगे पांयांक ती अस्तोरी चोयल न्हू, ती उडोवसून रोडटा म्हगे पांयाचेर. कित्याक ती सगळ्यांकीन फेमस प्रॉस्टिट्यूट, ती हांवें चड बक्षिलां. चोय ती म्हगे पांयाचेर रोडटा आनी हे दुकान हे म्हगे पांय धुयता आनी आपल्यागे केंसान ते पांय पुसता. तितलें न्हू म्हजे पांयाक उमो घेता. तितलें न्हू म्हज्या माथ्याक दोमदोमी तेल घालता. कित्याक ती म्हजी चड आपुरबाय आहा. कित्याक ती सगळीं पातकां बक्षिलें. आनी तुका खबर ना आनी तुगेली सायमान सगळीं पातकां बक्षिलें म्हणून तुवें म्हाका येता आसतना उदक दिलें ना, तुका म्हजी आपुरबाय ना, तुवें म्हगे पांयां ओम घेयल ना, तुवें म्हगे माथ्याक दोमदोमी तेल घायल ना, तुका म्हजी कितें आपुरबाय, तुका खबर ना तुगेलें सगळीं पातकां बक्षिलें म्हूण. पांय धुवप, पांयां उम घेवप, माथ्याक दोमदोमी तेल घालप, तें जावन आसा एक अकल करता न्हवऱ्याक काजार जाशणी हुणें सेरेमनी ती. येस मतलब ही अस्तोरी जेजू कडेन लग्न जावपाक सोदता. लग्न म्हळ्यार कितें? पवित्र पुस्तकान बॅप्टिजम. तुका तो खरें देव जेजूगे आपुरबाय आहा, तूं जाणा तुगे सगळीं पातकां बक्षिलें म्हूण जेजू क्रिस्तान. तेका लागून सैतानागे अधिकार तुजे चलपना सगळ्या मिलाग्रेन अजापां तुका मेळटलीच म्हूण. तेदोन तूं कितें करतलो? जेजूचो पवित्र स्नान घेतलोच. जेन्ना तूं जेजूको लग्न जाता, आबा बापा स्वर्गीचो तुका सांगता, यो काळजीदारान यो, धैर्यान यो, बोल्ड यो, हे कुर्पेच्या सिंहासना मुखार आनी केसो मिलाग्री जाय ती घेन वच जेजूच्या नांवान. कोण thank you Jesus म्हळें. देव तुज पयल मोग करता आनी मागीर तुका सांगता आपल्या मोग कर म्हणून. तो सायमन पिटराक कितें सांगता? तुगेली बोट ह्या आटी घाल आनी तुका जाय तें निश्चें पडटलें. आनी ती बोट घालता त्या आटीन आनी तेका हितून निश्चें पडटा आनी कोणागे बोट तेगे नेट पिजोन वयताय आनी देवागे बरपण तेका कळोन येता. जेन्ना जेजूगे बरपण तेका कळोन येतकच तो म्हणटा, जेजू तूं म्हजे मुखावयलो कोसळोन वच, कित्याक हांव पातकी. जेन्ना देवागे मोग तुजे मुखार येता, तूं कोण येता तेन्ना तुज्यान तुगे पातकान दूख धरून जाता. Bible said he loved you first. तेन्ना तुज मोग केलो मो तुका एकदम इजी तेच मोग करूं. तेका लागून तुगे सगळीं पातकां भोगसले म्हण काळजीदारान यो सिंहासना मुखार आनी केसो मिलाग्री जाय ती तूं घेवन वच. कानांतले कानांतले ना मुगे 6,000 कानांतली ती. हांवें जेजू प्रेयर केलें, जेजू म्हळें हांव तूं तूं म्हाका इसवाची आनी हांव तुका इसवाच म्हळें. जेजू जेजू म्हळ्यार तूं मुगे म्हाका दाखोवन दी खंयच आहा तें, खंयच आहा तें म्हाका दाखोवन दी म्हळें. हिंगा हॉटेलान येयलें आनी येयलें आनी हांव अशें चोवपा लागलें, म्हाका मातशें दूख जालें, अशें चोवपा लागलें, चोवपा लागलें मुगे कानार सारको म्हजी माथ्या मुगे नदर पडली. हांव जेजू. धाकट्या सायनसा प्रॉब्लम आहा आनी व्हडल्या टॉन्सिल्सा प्रॉब्लम आसलोली. रोखडी आमी दोतोरागे धांवतालीं, पूण हिंगेली आमी केन्ना दोतोरागे गेली नाय. Thank you Jesus, तेंक बरी भलायकी दिली म्हूण तुवें. आनी मुगे गोवागे न्हू फोन सॉल्व जाल्लो पयलीं सावन, तेका लास्ट विका तेगे कॉल्सां वचनाय, ओ मडगांव भोंवता वचोन थिंग चॅक कोत मुसता, फोन कॉल्स वचनाय म्हूण ते तेंचे सायड मुसता जायना म्हूण. मागीर हांवें सांगलें पद हिमसेन फोन आनी हांवें तेजे हात दवरले आनी प्रे केलें. सांगलें तूंय प्रे करून सांगलें भावा आम जेजू रोयता सांगलें आमगे काम सोडून तो करून सांगिल्लें आनी आमी दोगांयनी रोजार केली आनी तेन्ना आमगे रोखडी कॉल्स वचपाक लागली. Thank you Jesus. सांगलें ब्रादर म्हजें ऑपरेशन केलां पांयाचें आनी म्हाजें गाये चड दुखता, म्हाका न्हिदूय पडना आनी जेवणूय ना जायना जेवपाक आनी हांव सामकी तमवताली, राती न्हिदोंक म्हाका जायनासलेलें. मागीर ब्रादराक फोन करता, ब्रादरान म्हजें रोजार केलें. भिनाकाय म्हणल्यार जेजूच्या नांवान तुजे गाये पेकतले. मागीर हांव दुसरे दिसा ड्रेसींग करूंक गेल्ली, ड्रेसींग करूंक वच जाल्यार म्हाजे मातशे गाये पेकले. मागीर आतां कितें म्हणल्यार सगळे गाये म्हाजे सुकले आनी बरे. Praise you Jesus, thank you Jesus. हांव हिंगा येता आसतना म्हजी बॉडी खूब पेन जातालें, हांव काल पडलें जमनीर आनी म्हाका येवपाक चलोन त्रास जाताले, आतां म्हाका एकदम बरें दिसता. Thank you Jesus. जॉबा लागून ते प्रेयरान दवरलें, ते जेजूको मागताले आनी आतां तेका जेजून बरो जॉब फावो केलो म्हणून आनी सॅलरी पेमेंटूय बरो आहा म्हणून. आप लोग को याद होगा मैंने 1 महीने पहले एक टेस्टमनी दिया था कि मैं जॉब छोड़ दिया है, सैलरी कम था इसलिए, और मैं घर में कर रही हूँ. जो वहाँ मेरे को पेमेंट मिलता था उससे डबल मेरे को फ़ायदा घर में होता था, लेकिन अभी जीसस ने मुझे उससे ट्रिपल जो सैलरी का जॉब दिया है और कल से मैं ज्वाइन करूँगी, इसलिए मैं जीसस को thank you. Last Sunday हांव मिटींग येयलो आनी मुगे चेड्याकूय घेतलो, चेडो पोवता तो मस्ती करतालो. लास्ट संडे ताका प्रेयर हाडलो, ब्रदरान सांगिल्लें भुरग्यांचे तुगे भुरग्यांचे हात दवर, मागीर हात दवरलो, प्रेयर करता आनी हात दवरलो आनी प्रेस करीत रावलो. घराक वयता म्हळ्यार कांय मस्तीपण ना, शेपत ना, कांय ना, सगळ्यांक बरी भास. 15 म्हयने जाले मुगे डीवीडी चलना. ब्रदर सांगता तें एग्जॅक्टली हांवें केलें की तुगे देवान सार सोयतान कितें दिसपड कोत म्हण ब्रदरान सांगिल्लें ते भाशेन हांवें कमांड केलो देवान तुज्या नांवान हांव देवान हुकूम घालता. चोय जाल्यार डीवीडी चालू. Blessing. Thank you Jesus for the baby. हात दवरया दोगांय. Glorious name of Jesus, Son of God. You spirit. Get out of their life. Name of Jesus, Son of the Living God. Oh, get out. Burn, Jason, out in the name of Jesus.